बिरेस्तारा गोवा सुरक्षा मंचाची शिवोले मतदारसंघात बसका जाली। काँग्रेस सरकारच्या काळार राज्याचे रीण 4.5 कोटी आशिल्ले ते भाजपाच्या सरकारान 16.5 कोटीचेर पावयला असो आरोप भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे निमंत्रक प्राध्यापक सुभाष वेलिंगकार हांणी केला। भाजपान जनतेचो घात केला आणि संस्कृतायेकडेन खेळपाचो यत्न केला अशें वेलिंगकार हांणी म्हळां। RDX गोवा खातीर शिवोलेच्यान सुशील शुक्ला। बनयल्या जणू काय स्वाभिमान हांगाच्या बायलांनी सोडलो। हांगा सगळी बायलां लाचार, हांगाच्या सगळ्या युवकांनी स्वाभिमान सोडलो, हांगाच्या सगळे युवक लाचार, हांगा युवतींनी सगळं सोडले। म्हणजे तांकां योजना डिक्लेअर करतात ते निराधार योजना 1,500 रुपया मेळटा काय कितें तातूंतल्यान सगळे जीवन आमकां समर्पित केलें। अशें केलां आमी। एखाद्या बायला मनशाक जर मेळटा, एखाद्या जर कोणाक टॉक टाइम फुकट जर मेळटा, युवकां खातीर आमच्या अंतकरणात युवकांची इतली आसा मेल्यानो इलेक्शनाक सोरो घालपाचें बंद करा मरे। मेल्यानो इलेक्शनाक मतदार विकत घेवपाचें बंद करात मरे तुमी। ही गोवा सुरक्षा मंचान हें करचें न्हय। ही घाण करपा खातीर तातूंत भर घालपा खातीर गोवा सुरक्षा मंचाचो जन्म जावंक ना। ही घाण पयस करपा खातीर गोवा सुरक्षा मंचाचो जन्म जाला। आणि म्हणून हे जे लाचार करपाचें सतर्कपण सुरू जाला ते लाचार करपाचें म्हणजे सगळे भोंवतात गव्हर्नमेंट सर्वंट की कितले कोणाक निराधार तुमचे फुडें रिन्युअल जावपाक जाय काय ना। बापायचो फांत दिलो सगळ्यांक, बापायचे पयशे दिले, बोल्सांतले पयशे खर्च करता ते। अरे 4.5 कोटी आमचे रीण आशिल्ले काँग्रेसान गव्हर्नमेंट सोडले तेन्ना, आमी सकयल उतरयले तेन्ना। आता हे रीण 16.5 कोटी जालां पयशे। आमचे पयशे मेले बोल्सांतल्यान काडटा आणि तातूंतले अर्धे खातात आणि उरलेले इल्लेशे करून शिपडटात। गुलाब पाणी कशें लग्नाक शिपडटा तशें करून एक तरी थेंब आमचेर पडचो अशें दिसता सगळ्यांक आमकां। तशेंच थेंबान सगळे पावन जावचे लोकांनी अशें तांचें हें आसा। म्हणजे लोकांक लाचार करणारे गव्हर्नमेंट, लोकांक मिंधे करणारे गव्हर्नमेंट, आणि मिंधे कोणाच्या पैशांनी करता? आमच्या पैशांनी करता। त्याग करपा खातीर सिद्ध जावपाक जाय अशें उभें केलें ना। स्वार्थ साधपा खातीर सिद्ध जावपाक जाय जाल्यार तुमी म्हाका पाठिंबो दिया। तुमचो स्वार्थ साधता, तुका हें तिकीट दिता, तो तिकीट दिता, तुका ही नोकरी दिता, तुका निराधार योजना दिता, आणि आमच्या पैशांनी सगळ्यांक दिलें। हे केन्ना तरी लोकांच्या लक्षांत येवपाची वेळ आयिल्ली आसा। आता आवयचो वेपार करता करता जनता सुद्धा वेपाराक उगडी करपाक लागले ते। ह्या लोकांनी काँग्रेस जेन्ना आमी सकयल हाडली, ह्या लढ्यांतल्यानूच हाडली सकयल। आंदोलन जें केल्लें आमच्या संस्कृती कडेन खेळपाचो प्रयत्न केलो।